बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. स्वामी जेजू खरोच जिवंत जाला आणि सिमांक तो दिश्टीक पडला. लुकाचो वांजेल 20:4-30:4 Gospel of Saint Luke chapter 24 verse 34. Yes, our Lord Jesus Christ is truly risen. He appeared to Simon Peter and his companions. He appeared to the early Christians and he is alive in the Holy Catholic Church even today. आणि आजही पुनर्जीवन जेजू आमच्या मदेकात जिवंत आसा. देखून व्हडा संतोषान पास्काची परब आमी आचरसून आसा. तुमकां समेस्तांक पास्काचे उल्हास आनी तशेंच पुनर्जीवन देवचूची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या मोगाच्या समेस्तांचेर, तुमच्या हर एका संगतीचेर दैवी कलोरेतेर मुलके हांगासर तावन आमी मागता. आयच्या सकाळी संभ्रमीक तरान भोव पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आमी करया. देंबियेर पडोन भोव पवित्र सक्रामेंतान जेजूक आमी स्वागत करया. तो जिवंत आसा, उंड्या रुपार आमच्या मदें तो हजर जाता. गावयान तें गीत देवा बापा आराधन तुका, जेजू सोम्या आराधन करता, पवित्र आत्म्या आराधन करता. ये 19 ऑन पेज नंबर 29, पान नंबर 20 आणि 9 1:30. देवा बापा आराधन करता, दिंबीर पडो नमस्कार करता. केरुबांचेर वस्ती करतेल्या परम पवित्र पदवेदारा आराधन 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 तुका देवा बापा. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू सोम्या आराधन करता, तुझे समोर आमी सर पडता. जेजू सोम्या आराधन करता, तुझे समोर आमी सर पडता. आमच्या काळजानी रास करतेल्या दयाळ मोगाळ सोडवंदारा आराधन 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 तुका जेजू सोम्या. Alleluia, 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 Alleluia. केदावर तें भाग आमचे पुनर्जीवन जेजूक आमच्या जिवितांत अनुभव करचे. ताचे थंय पुनर्जिवंत जिणी आमी जिवोवची. समी खरोच जिवंत जाला. सिमांक तो दिश्टी पडलो, मोरी मागदलेनाक तो दिश्टी पडलो, सर आपोस्तलांक आनी सर्विल्या क्रिस्तावांक तो दिश्टी पडलो. ते सगळे बदलले, रूपांतर जाले. तांची भिरांत, तांची गावजणी, तांचे आपाधैर सगळें तांकां सणकेलें. ताच्या बदलाक भावार्थ, धैर्य, पवित्र आत्म्याचो अभिषेक, पवित्र आत्म्याची देणी, पवित्र आत्म्याची फळां तांणी आपणायलीं. संवसाराच्या पंतान पंत जिवंत जेजू क्रिस्ताक तांणी साक्ष दिली. तस्सो पुनर्जीवन जेजू आमच्या मदेकात हजर आसा. भोव पवित्र सक्रामेंतान त्या वोंड्या रोपार
आमकां तो आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक दिसता तरी आमच्या आत्म्याच्या दोळ्याक ताचें हजारपण सांगात सांतीसेम तिंदातीचें हजारपण सांता भक्तांचे आंज बडव्यांचे भाग्यवंत सांता सांतिणीचो अनुभव आमकां जाता. सांगाता मेळोन बपोय सक्रामेंतांत असल्या जेजूचें आराधन आमी करया. पवित्रात्म्या आराधन करता सस्तंग पडून तुका वंदिता. पवित्रात्म्याक आराधन करता सस्तंग पडून तुका वंदिता. तेंपलांत आमच्या सदां वस्ती करच्या पाराक्लितांनी कृपेवंता. तेंपलांत आमच्या सदां वस्ती करच्या पाराक्लितां आनी कृपेवंता. आराधन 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 तुका पवित्रात्म्या. Alleluia, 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 Alleluia. समी करो सुजीवान जाला हाज्या गोरसाच्या मरणांतय आमची सगळी पातकां बग जाल्या. बापा लागीं आमी राजी जाल्या. सर्ग आमकां उक्त जाला. ताचे सय आमच्या पातकाक आमी मरतल्या. पातकाचो लांब युग संपलो आनी पवित्रपणाचो सस्तीक जिविताचो युग आरंभ जालो. ताचे सवे आमी सासना जियेतल्या. होय आमी सासना जियेतल्या. सम्या सवे सरकार सासना जियेतल्या. आंज बडव्या सवे सांता भक्तां सवे आमी सासना जियेतल्या. मनीस बापा थंय पुतर एकवटलो. बापा लागीं राजी जालो. सगळ्या पातकांचे भक्षाणे चढले. सगळे मनशा कडेन आग सुटका सडवण लाभली. हालेलुया, हालेलुया. समी जेजू करोस जीवन जाला. तो फोंड ताका बंदेन दवरूंक शकलो ना. तो फोंड रितो जालो. समी जेजू जीवन जालो तिसऱ्या दिसा. फोंडाक केदां व्हडली शेळां लोळयली तरी ती शेळां आपापी बगलेक लोळली आनी जेजू भायर आयलो. वैभवान आनी परसळान थंयसर आसले राखवली ताका पळोवंक शकले ना. तांच्या दोळ्यांक तो उसवाड मारलो. तांकां कुर्डे जाल्ल्या बरी जालें. जेजू वैभवान भायर सरलो. पुनर्जीवन जेजू पातकाचेर ताणें जैतवेलें. यमकोडाचेर ताणें जैतवेलें. मरणाचेर ताणें जैतवेलें. देवसराचेर सैतानाचेर जैतवेलें. सर्ग आमकां उक्त केलो. बापा लागीं आमकां राजी केलें. तर पास्काचें गीत आमी गावया. अर्घ आनी होगलाप दिवया देवाक. ताणें आमकां सम्या जेजू क्रिस्त थंय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो आमकां फोव केला. Alleluia, Alleluia, Christ मरणान तो जीवन जाला आनी केरीच मोरासोना. Alleluia, Alleluia, Christ मरणान तो जीवन जाला आनी केरीच मोरासोना. पास्कांचे ते सकाळी शिळा लोटलेले ते वेळी अंतर्गुस पाटलो सूर्य उदेलो जेजू पुनर्जीवन जालो संसारार प्रकाश पांकलो.
हालेलुया हालेलुया ख्रिस्मोनान तो जीवन झाला आणि केली स्मरण हालेलुया हालेलुया ख्रिस्मोनान तो जीवन झाला आणि केली स्मरण Praise the Lord. Hallelujah. हो मोगाचनो जेजूच्या पुनर्जिवांतपणाचो म्हाका तुका एक भागी भरवसो उदेलो आनी तो भरवसो कितें आमकां वाचूंक मेळटा पवित्र पुस्तकांत कोलोसेकारांक बरयलें पत्र 3 वसर पयल्या वळीर तावन 4थी वळ पर्यंत कोलोशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 1 to 4 क्रिस्त सांगता तर तुमी जिवंत जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसोन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा क्रिस्त सांगता तर तुमी जिवंत जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसोन आसा संवसारी वस्तूंक गमान दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड गमान दिया कित्याक तुमी मेल्यात तुमची जिणी क्रिस्त सवे देवा थंय लिपोवन आसा आमचें जिवीत जावन असलेले क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुम्ही ताच्या सांगता महिमेन प्रत्यक्ष जातल्यात हालेलुया होसाना हालेलुया मोगाचनो पास्काचो संतोष म्हळ्यार हो द जॉय ऑफ रिसरेक्शन पुनर्जिवंतपणाचो संतोष हो जावन आसा वय आमी मोगाचनो जिवंत जाल्या पयलीं आमी पातकाक मरोन आसल्या पातकाच्या सवयांक आमी मरोन आसल्या पूण आतां आमकां समिया जेसू थंय आमकां सर्गींच्या देवा बापान पुनर्जिवंत केल्या तर आमी सर्गींच्या वस्तूंक चड गमान दिया संवसारी वस्तू धांवन आमी मेकळे जावया कित्याक कितले आमी चड आनी चड आमच्या जिवितांत संवसारांत मेकळे जावन पुनर्जिवन जावंक आमी प्रयत्न करता तितल्या वैभवान आनी परजळान समिया जेसू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार आमी परजळीक जातल्या वय सर्गींचे नेसाण आमी न्हेसतल्या ह्याच एका संतोषाच्या आनंदान आमी गावया हल्लेलुया हल्लेलुया सोम्याक आमी अर्गां दिवया हल्लेलुया तुमच्या दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितांत पेज नंबर 38 30 आणि 8 38 B6 Alleluia, Alleluia, somia kami अर्गां दिव्या Alleluia, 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 somia kami अर्गां दिव्या Alleluia, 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 somia kami अर्गां दिव्या Alleluia. Alleluia, Alleluia, somia kami अर्गां दिव्या Alleluia. सोमी कितलो बरो खालतो आनी भोळो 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 ताच्या नांवा गावया आमी हल्लेलुया ताच्या नांवा गावया आमी हल्लेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया हल्लेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया हल्लेलुया. थोडा संतोषान थोडा आनंदान पुनर्जीवन जेजू तुमची सगळी दुखां पुसून काडटा तुमकां बुजयता पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान तुमकां भरता. ह्या संवसारांत कितले तुमी कस असल्यात ते सगळे जेजूच्या कुर्साच्या कश्टांक समर्पण दिया तुमचे कस सगळे सोडवण्याचे जातले. सरकार तुमकां वर्तें दायज आसा वर्तें भोवमान आसा वर्तो मान आसा वर्ती कीर्त आनी वैभव तुमकां राखून आसा.
सोमी कितलो स्वादीक अति भोवमोलादी सोमी कितलो स्वादी अति भोवमोलादी सोमी कितलो स्वादी अति भोवमोलादी सोमी कितलो स्वादी अति भोवमोलादी अर्गां देव्या ताका आमी सदा सर्वदा अर्गां देव्या ताका आमी सदा सर्वदा हल्लेलुया हालेलुया सौम्याकामी अर्गां देव्या हालेलुया हल्लेलुया हल्लेलुया हालेलुया सौम्याकामी अर्गां देव्या हालेलुया स्वामी आमचो सोडवणदार सदांच आमचो बुजवणदार आमच्या कष्ट दुखांती आमी संतोष पावता कित्याक जशें भांगार उज्यान घाल ते नितळ करतात पवित्र करतात आमचे कष्ट आमकां नितळ करतात पवित्र करतात स्वामी जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जाताना तोच आमकां मान कीर्त वैभव भाव करता जेजून कितले कस असले पूण तो पुनर्जीवन जालो ताजे थंय सगळ्या मनशाक सोडवण जोडटा आमच्या कश्टांद्वारे आमचे कुटुंब सुटका सोडून जोडटा जेजू थंय आमचे कश्ट वय कुर्साक आमी समर्पण दिताना देखून संतोषान आनंदान आमी गावया सोमी आमचो सोडवणदार सदांच आमचो बुजवणदार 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 राखता आमकां हर एक दिसा दिवता सो आदार राखता आमकां हर एक दिसा दिवता सो आधार हल्लेलुया हालेलुया सौम्याकामी अर्गां देव्या हालेलुया हल्लेलुया हालेलुया सौम्याकामी अर्गां देव्या हालेलुया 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 सौम्याकामी अर्गां देव्या हालेलुया सौम्याकामी अर्गां देव्या हालेलुया सौम्याकामी अर्गां देव्या हालेलुया सौम्याकामी अर्गां देव्या हालेलुया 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 हल्लेलुया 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 अर्गांग का हो प्राप्त का जय जय हल्लेलुया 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 हालेलुया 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 praise the lord hallelujah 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 हो मोगाच्यानो आमकां तरी हें पुनर्जीवनपणाचें फेस्त भोव धाबाजीक फेस्त जावन आसा आमकां क्रिस्तांवांक क्रिस्तचो पाटलाव करतल्यांक सोम्या जेजू क्रिस्त थंय भवार्थ दवरतल्यांक पुनर्जीवनपणाचें फेस्त फेस्तां पैकी भोव अधीक वर्तें श्रेश्ठ फेस्त जावन आसा कित्याक सोमी जेजू पुनर्जीवन जालो ताचे थंय आमी एक पुनर्जिवंत जिवीत आमी जियेता वय आमचे पुर्वज बोंब्या पुजा करन मुर्ती पुजा करन अन्य देवा फाटल्यान आसले तांकां नीज खऱ्या देवाची वळख नातली आनी आमच्या पुर्वजां पैकी अधीक वर्तो पुर्वज आदाम आनी येव देवातावन पयसरलीं आनी तांणी पातक केलें आनी देवाचो संबंद तांणी तुटोवन घेतलो आनी सर्ग ताका धांपलो देवान आदाम आनी येवेक आनी ताच्या संततेक वय सासनाक देवा सवेन जियोवच्या खातीर रचल्लें ते यमकोंड केवल वय देवा विरोध उपराटलेल्या त्या खोट्या आंजांक वय देवदूतांक म्हणून रचल्लें पूण आदाम आनी येवेन पातक करन सगळे मनशाकोळ तांचे थंय पातकी जालें देखून मनीस आपणाची सोडवण आपल्याच सत्तेन जोडूंक असाध्य जाल्ल्या वेळार देवान मांडावळ केली ताचे एकल्याच पुताक ताणें आमकां भेटोवन दिलो वय कित्याक ताचे थंय सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक बगार हर एकल्यान सासनीक जिवीत जडच्याक देखून देवाचो पूत स्वामी जेजू बापाच्या गोपान बापाच्या एकवटांत आसलो वेळा काळा पुर्वीन सुद्दां देवा सवें आसलो ताका रचोंक ना देवा सवें तोय देव जावन आसलो पूण सर वस्तू ताच्या मारिफात रचन जाल्यो रचलेल्या सर वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो तो जीवच मनशा कोणाचो उजवाड जावंक पावलो उजवाड काळोखांत प्रकाशता पूण ह्या संवसाराच्या काळोखा निमती ताका आटोवंक जालें ना वास्तव आमी जुवांवच्या वांजेलांत पयल्या वस्वरांत पयल्या वळीर तावन 4थी वळ पर्यंत पूण हो सासनीक शब्द
देवाच्या गोपांत आसलो, देवाचो एकलोच वय जनीत पूत देवातान उब जाल्लो, तो जल्मोंक ना, तो मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. जुवांचो वांजेल पयलो अवसर 14वी बोड, गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14. आनी शब्द, देवाचो शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. सतान आनी कुरपेन भरली ताची महिमा आमी देखली. देवाच्या एकच पुताक सहजली ती महिमा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवाचीच महिमा जेजू थंय आसली. सतान आनी कुरपेन भरलेली महिमा, तरी तो संपूर्ण तरान मनशा सैंबासो जावन जियेलो. वय खावणेर थावन खुर्सा पर्यंत देवाचो मोग ताणें आमकां दाखयलो. वय तो मनशा सैमांत जियेलो तरी वय पातक एकसण सर संगतीनी मनशाचे कश्ट, मनशाचे सकश्ट, मनशाची हर एक अस्कतकाय ताणें अनुभव केली. आनी खुर्सार आपल्या जिवाचें बलिदान ताणें दिलें. अकरेसो थेंबो रगत व्हारोवन ताणें खुर्सार म्हळें संपदलें, ಎಲ್ಲವೂ ನೆರವೇರಿತು, इट इज अकम्प्लिश्ड. मनशा कुळाच्या सोडवणे खातीर कितें करी जाय आसलें, मनीस जाल्या देवा पुतान तें सगळें तें पंथाक पावयलें आनी जैत जोडलें. हालेलुया. आनी अशें समया जेजून आपलो आत्मो बापाच्या हातांत ओपून दिवन म्हळें, बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. मोगाचे न्हू, आमी आमचेच थकी सर्गार वचोंक असाध्य, कित्याक मनशा कुळाक सर्ग धांपलेलो आसा. देवा तावन आमी संबंद तुटोवन घेतला. तर समया जेजू थंय आमी एक जाता आसतना, वय ताचे थंय एक जाता आसतना ताचे कुर्साच्या मरणांत आम्हा समेस्तांच्या सर फातकांचे बक्षणे आमकां आसा. ताणें तो सर्ग उक्तो केला, देखून तो सर्गार सोडून गेला. ताचे थंय ताचे मारिफात, ताचे वरवीं आमी सर्गाक सरता आनी बापाच्या उजव्या कुशीक बसून सासनाक रासवटकी आमी करतले. हांव प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून मोगाचे न्हू, आमी क्रिस्तांव जावन आसतना आमी पुनर्जिवंत वर्सा आनी हालेलुया आमचें गीत म्हणटा सांत आगोस्तीन. वी आर रिजरेक्टेड पीपल अँड हालेलुया इज आवर सॉंग, सेज सेंट ऑगस्टीन. सांत आगोस्तिनान म्हणच्या बरोबर आमी पुनर्जिवंत वर्सा आनी हालेलुया आमचें गीत जावन आसा. देखून हालेलुया म्हणून गावंक कितलो आमी संतोश पावस मोगाचे न्हू. मात न्ही, आमी केवल हालेलुया म्हळ्यार पावना, आमी पुनर्जिवंत परसा म्हळ्यार पावना, आमी पुनर्जिवंत जिवीत जियेसय. कशें आमी जियोचें पयलें जावन आसा, वय आमी पातकाक मरासय आनी क्रिस्ता खातीर जियेसय. वी मस्ट डाय टू सिन अँड वी मस्ट लिव फॉर क्रायस्ट. रोमाकारां बरलें पत्र 6:11 बोल म्हणटा, रोमन्स चॅप्टर 6 वर्स 11. तशेंच तुमी पातकाक मेल्यात आनी क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत देवा खातीर जियेतात म्हणून समजून घेया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, तशेंच तुमी पातकाक मेल्यात आनी क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत देवा खातीर जियेतात म्हूण समजून घेया, म्हूण समजून घेया. मोगाचे न्हू, आमी पातकाक मेल्या ताजो अर्थ न्ही मोगाचे न्हू आमी पातक करीच ना म्हणून न्ही. वय आमी अस्कत परतून परतून पातक आमकां वडटा. ओनवण्यो, ताळण्यो, वडण्यो आमकां आसात, पूण क्रिस्ता जेजूचे एकवटान जिणीभर आमचें झूज आमी झुजतेले हांव, आमची धांव आमी धांवतेले हांव आनी चड जेजू सारकें जावंक आमी प्रयत्न करता. देखून आमी म्हणचें एक खरो क्रिस्तांव एक झुजारी जावन आसा. ही इज अ फायटर. एवरी क्रिश्चन ही इज अ वॉरियर. ही इज अ वॉरियर ऑफ क्रायस्ट. देवसाराच्या सैतानाचेर आमी झूज मांडटा, पातकाचेर आमी झूज मांडटा आनी चड पवित्र जावंक भाग्यवंत जावंक आमी प्रयत्न करता. तेंच जावन आसा पुनर्जिवंत जिवीत. दुसरें जावन आसा आमी आमची मनां नवीन करून घेता आनी रुपांतर जाता. वी आर रिन्यूड इन मायंड अँड वी ट्रान्सफॉर्म आवरसेल्स इन द लायकनेस ऑफ द रिझन लॉर्ड. रोमाकारां बरयलें पत्र आमी काडटा, थंयसर 12 वर्सर 2 वळ, रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 2. ह्या संवसाराची छाल तुमी आदारी नाकात, बदलाक तुमची मनां नवी जावं दी, तुमच्या जिणयेचेंच रुपांतर जावं दी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचे न्हू, करेजमाच्या काळार 40 दीस आमकां देवान दिल्ले. न्ही जावन सांगात 40 आनी 7 दीस, 7 दीस आयतार, 40 दीस उपवास, प्राचीत, मागणें करूंक, पवित्र वासप वाचूंक आनी दान धर्म करूंक. वय मू, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया.
आज पास्कांच्या फेस्ता दिसा मोगाच्यान आमचे खरेंच मोखेर जायना, बेजार करी नाकात. थोड्यांचे खरेंच मोखेर जाता. म्हणजे थोडी चिंतात येदोळ पर्यंत हांवें मास्क खावन आनी मास्क खावयेत, येदोळ पर्यंत सोरो पिवन आनी सोरो पियेत, येदोळ पर्यंत हांवें खाट सोडले आतां खाट काडयेत, येदोळ पर्यंत हांवें गमाता करून आनी गमाता करियेत. मोगाच्यान तसलें न्ही आमचें चिंता. जे कितें आमी 40 आनी 7 दीस करन आयल्या आनी मुखार व्हडा संतोशान आनंदान आनी आत्म्याच्या स्वातंत्र्यान म्हणजे आपुणूच स्वाखुशेन असलो संगते निरंतर आमी करतले आनी समयातय पुनर्जिवनपणान भागीदार जावन सासनाक देवा सवें जियेतले हांव. हालेलुया. असल्या मनोभावान म्हज्या उपरांत सांगा, ह्या संवसाराची चाल तुमी आदारी नाकात. संसाराची चाल तुम्ही आदारी ह्या नाकात. संवसाराची चाल हांव आदारसोना. चाल हांव आदारसोना. बदलाक म्हजें मन नवें जातलें. मन नवें जातलें. पगार म्हजें मन नवें जावं दी. म्हजें काळीज नवें जावं दी. म्हजें अंतस्करण नवें जावं दी. म्हजो आत्मो नवो जावं दी. म्हज्या जिविताचें रूपांतर जावं दी. म्हज्या जिविताचें रूपांतर जावं दी. हालेलुया. होसान्ना. हालेलुया. सांत आगोस्तीन पळया 32 वर्सां प्रायपर्यंत व्याभिचारांत, अनिश्कळपणांत, बेबद्यापणांत, नास्तीकपणांत देव ना म्हणल्या पर्यंत तो जियेलो. पण जेन्ना 32 वर्सांच्या प्रायर ताका देवाचो अनुभव जालो, तो संपूर्ण तरान बदललो. म्हणजे पुनर्जिवंत जिवन. साऊल जावन आसतना दामास्काच्या वाटेर जेजूचो अनुभव जाता पर्यंत तो क्रिस्तांवांक नाश करतलो, लगाड काडटलो. पूण जेन्ना क्रिस्ताचो अनुभव ताका जालो, पोरणे तें गेलें सगळें नवें जालें. ताच्या उपरांत हांव कुडीच्या दोळ्यांनी न्ही बघान आत्म्याच्या दिश्टीन हांव जियेता म्हणलो. आतां हांव जियेता न्ही बघार क्रिस्त म्हजे द्वारे जियेता. हांवें म्हजी कूड सगळ्या म्हज्या वंदवण्या सवें, सगळ्या पातकाच्या वडण्या सवें हांवें त्या कुर्साक केळायल्या. म्हाकाचें न्हू जिवीतच नवें जावचें. मेरी मागदलेनाचें जिवीत, तिच्या जिवितांत 7 देंवसार आसलें, 7 महापातकां आसलीं. जेजूचो अनुभव जाल्लोच सगळें सोडलें तिणें. संपूर्ण तरान ती नवी जाली. कारिज्माच्या काळार देवान म्हाका एक परते अवकाश आशिर्वाद बेसांव म्हाका दिलें. गोंयांत तशें बॉम्बेंत आनी आमच्या मंगळूर, उडपी जायत्या दियेसीनी सबार जाग्यांनी रेतेर दिवचे भाग फोग जायतीं अजापां विजमितां थंयसर जालीं रेतेरे वेळार. पूण ताचे चड म्हाका दादोसकाय जाल्ली जावन आसा. एकलो 50 आनी 100 वर्सां कुमसार जावन नाका. 50 आनी 100 वर्सां उपरांत कुमसार जालो. एकलो 20 आनी 4 वर्सां उपरांत कुमसार जालो. तो आनी एकलो म्हणटा काजाराच्या पयल्याच ताका एक इश्टाकास आसली चलयेची. पूण आनी एकल्याच्या मोगार पडून काजार जालो. पूण पयलींची इश्टाकात ताणें सोडूं ना. काजार उपरांत ताणें मुंदसली आस पर्यंत. आनी एकल्या त्या स्त्रिये सांगात मेळून त्या स्त्रियेच्या घोवान मोराशें ताका तितले उपाद्र कश्ट दिले आनी तो मेलो. तरी हाणें जिणी बदलो ना. पूण जेन्ना कारिज्माच्या काळाचेर रेतेर करता आसतना देवाचें उतर 2 दरीचे तलवारी बरी. तशें पवित्र पुस्तक म्हणटा आत्मो आनी प्राण कातरूंक शकलें. ताका समजलें प्राण म्हळ्यार कुडीच्यो वडण्यो कितें, आत्म्याच्यो वडण्यो. होय ताच्या बायलेच्या पांयांक पडोन बक्षाणें मागलो की रेतेर केल्ल्या दिसा रातीक वचून. पयलींच्या स्त्रियेच्या वचून पांयां पडोन बक्षाणें मागून तेच्या लागीं संबंदच तुटयलो. आपल्या भुरग्यांच्या पांयां पडोन बक्षाणें मागलें. त्या दिसा हांव नवी जिणी जियोंक तो मुखार सरलो. सोरोय सोडलो, सिगरेट सोडली, वायट सवय सोडली. अशें म्हाकाचें न्हू. आमकां करिज्माचो काळ देवान आमकां दिला आमच्या पातकाक मरोंक आनी पवित्रपणाक जियोंक. पातकाक मराजय, पवित्रपणाक आमी जियेजय. तेन्ना आमचें मनच बदलता, काळीज बदलता, जिवीत बदलता, आमी रुपांतर जाता. खरेपणी आमी पास्कांचें फेस्त करूंक आमी मोगाच्यान फावो जाता. तिसरें जावन आसा वॉक इन न्यूनेस ऑफ लायफ. नव्या जिवितान चलचें. रोमाकारां बरयलें पत्र 6 वोळ रोमन्स चॅप्टर 6 वर्स 4. क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. तेसवरी आमी नव्या जिवितांत चलचे खातीर आमच्या पवित्र स्नाना मारिपात आमकां क्रिस्त सवे निके पेल्यांत आनी ताच्या मरणांत वांटेली केल्यांत. प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा, क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो क्रिस्ताक मेल्ल्यान जिवंत उठयला. जिवंत उठयला. तेच बरें तेच परें आमी आमी नव्या जिवितांत नव्या जिवितांत चलचे खातीर चलचे खातीर आमच्या पवित्र स्नाना मारिपात पवित्र स्नाना मारिपात आमकां क्रिस्त सवें क्रिस्ता सवें निके पिल्यांत पिल्यांत आनी ताच्या मरणांत मरणांत वांटेली गेल्यांत. वांटेली गेल्यांत. हालेलुया. हालेलुया. मोगाच्यान कितले जाण दैवीक रेतेर मंदिराक रेतेरेक करूंक आयिल्ले हांगासर रेतेर करून जाल्या उपरांत आज रेतेर दितात. आनी थोड्यांनी सांगचे फादर हांव ते दरपर्यंत पयत पुस्तक वाचिनातलो. म्हाका केवळ म्हजे इश्ट जुगारी कोंब्या घाट बाराक वचचें रेस्टॉरंटाक वचचें या हेरां फ्रेंड्सां सांगाता खबरो करच्यो गमातां करचें भोंवचें थंय हांगासर शॉपिंग करचें हेंच म्हजें जिवीत जालें आसलें. चड आनी चड पयशे करचे. हांव पातकांतच गोंड रोंबल्लो ह्या रोंबल्ली. पूण जेन्ना देवाचें उतर हांव आयकलें हांव जाणा जाली म्हज्या जिवितांत कितें मिसांव आसा गी म्हणून. हांवें देवाच्या उतरांत पुनर्जिवन जायची तें देवाचें उतर हांवें परगट करी जाय. म्हज्या जिवितांत सबार आत्मे बचाव करी जाय. तें देवान म्हाका दिल्लें मिसांव तें आज हांव जारी करनासा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हाका कितले जाण इगर्जी पयत पुस्तक वाचिनातलीं आज रेतेर करून गेल्या उपरांत तांच्या इगर्जींत पयलें वाचप आसतात दुसरें वाचप आसतात. थोडीं आज गायन करून ती किर्तनां गायन करतात. इगर्जींत कॉयरांत भोव आपोर बहन थंयसर कॉयरिस्ट जाल्यात संगीत वाजोवन खेळटात. कितलीं जाणां इगर्जीक येनातलीं इगर्जीक वेतात मिसांव येतात मात्री ह्या साका संगी मेळोन इगर्जीन कितें ना जाल्यार बरो वावर करतात. आनी थोडीं जाणां SVP जावन सेंट विन्सेंट डी पॉल ह्या सभेंत सांदे जावन दोबळ्या जाणट्याची सेवा करतात. एकलो तरी म्हाका म्हणटा हांगासर रेतेर गेल्या उपरांत ताका इतलो दैवीक अनुभव जालो की तो ताच्याच घरांत थोड्या HIV AIDS पिडेस्तांक कुमोग करता आनी दुसऱ्यां कडचे दान धर्म काण घेवन तांकां कुमोग करता. आनी एकलो अनाथांची कुमोग करता. आनी एकलो मार्गा देगेर कोणी पडल्यान जाल्यार तांकां आपणान आस्पत्रे करचें गव्हर्मेंट आस्पत्रे व्हरून तांणी चिकित्सा दिवची असलें वावर करता. आनी एकलो कोणी घरांत प्रायवंत आसल्यार तांची भेट करून तांकां कोणी ना जाल्यार खंयच्याय अनाथ आश्रमाक व्हरून थंयसर तांकां वय बरी सेवा साकरी तांकां जतन मेळच्या बरी प्रयत्न करता. म्हाका ह्या दिसांनी एकल्याक वोर्त मेळ्ळी मुंबयत. म्हाका उगडास येयलो ताच्या आवय बापूय कॅरिस्मॅटीक जाल्लीं भारी मागण्याक येतली म्हज्या रेतेरी मुंबय येतली आनी तांच्या भुरग्याक हांव केदाळे मेळटालो तेदाळे हांवें सांगचें तुवें एक यासाक जायचें म्हणटालो तोच म्हणटालो म्हाका एक यासाक जायचें. हांवें देवाचें उतर परगट करी जाय. ह्या दिसांनी बॉम्बे DCCंत ताका वोर्त मेळ्ळी. ताका आनी ताच्या आवय बापाय सगळ्यांक हांव अभिनंदन पाठयतां. हय नांव सांगूंक हांव अपेक्षिना. तांकां थोड्यांक बरें लागूंक बरो बरें लागना जावंक बरो. पूण म्हाका कितलेशे जाण ह्या जाग जाल्यात कॅरिस्मॅटीक रिन्यूवल आयिल्ल्या वरवीं वय म्हाका नवे सरणी नवें जिवीत. कितले जाण पवित्र आत्म्याच्या फळांनी धेण्यांनी भरल्यात अभिशेक जाल्यात. जिवितांत व्हडा संतोशान कुटुंबां जिवीत जियेतात. कितलीं घोव बायलां विंगड जाल्लीं सांगात आयल्यान कोण काजर जायना म्हणून चिंतून आसलीं काजर जाल्यात वेळार. कितलीं जाणां भुरगीं नाका म्हण चिंतलीं तांकां भुरग्यांचें धेणें दिवचे खातीर देवा कडेन मागोन भुरग्यांक आपूर बहीण वागोवन आसात. समाजांत क्रियाशील जावन मात्र क्रिस्ता साक्ष दिवचे बरी मोगाचें जीवन आसात. हें जावन आसा नव्या जिवितांत आमी चलचें. चवथें जावन आसा आमचें मन सर्गींच्या वस्तूंचेर केंद्रीकृत करचें. फिक्सिंग युअर आयज ऑन द थिंग्स अबाव अँड रिमुव्हिंग युअर आयज फ्रॉम द थिंग्स ऑफ दीस वर्ल्ड. कोलोसेकारां बरलें पत्र 3 वचर 2 वळ कोलोशियन्स चॅप्टर 3:2. संवसारी वस्तूंक गुमान दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया. हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा संवसारी वस्तूंक गुमान दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया. वय समियां जेजू संवसारी वस्तूंक लौकीक वस्तूंक गमान दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिवंक आजच म्हाका फावो कर. हालेलुया. ह्या सगळ्या देव तुजेर आशिर्वाद घाल आसा. तुका केले वर्टिगो प्रॉब्लेम आसा तूं मागोन आसाय. येस यू आर बीइंग ब्लेस्ड रायट नाव. आयडा तुजेर देवाचे आशिर्वाद आसा. चार्ली देव तुका नांवान आपयता. चार्ली तुजी पिडा गूण जाली म्हण चिंत. तुजी पिडा गूण जाली कित्याक तुका दैवीक अनुभव जावन आसा. पुनर्जीवन जेजूचो अनुभव जावन आसा. तुज्या कुडींत एक शिरो जावल्ल्या बरी आसा. वय ग्रेसी बेनीस तुजेर देवाचे विस्नार आशिर्वादान देवन आसात. रेठा डिकुन्ना देव तुजेर आशिर्वाद घाल आसा. तुका एक गुपित पिडा आसा कोणाक सांगूंक सयतलो दिसता पूण त्या पिड्यांतल्या देवान तुका निवारलां. मेलनी देव तुका एक बरी सैरी काडटा. बरी सैरीक जायचें म्हण तूं आशोन आसा. वेनिसा तुका एक बरी सैरीक जाता.
वय रोशन तूं मागोन आसा एक बरी सैरीक जावच्या खातीर बरी जिविताची सांगातीन देव तुका फोव करता. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्यान देवाचे आशिर्वाद तुमकां मेळोन आसा. पळया वय आमचे मन मोगाच्यान सर्गींच्या वस्तूर आमी खंयचंय तेन्ना मोगाच्यान आमी उदार मनान आमी दान करूं शकता, सेवा करूं शकता. भरपूर नासतना गोवाची कितेंय सोडून आसल्यार, बायले तें कितेंय उणेपण आसल्यार, भुरग्यां तें कितें उणेपण आसल्यार, सुने तें जावयां तें तांच्या कुटुंबां तें कितें उणेपण आसल्यार, भरपूर नासतना सगळें सांगता माया मोगान एकवटान आमी जियेता. कित्याक आमी जाणा कितलो आमी त्याग सॅक्रिफायस करता ह्या संवसारांत. सरकार मोगाच्यान आमकां वर्तें इनाम आसा. हो संवसार मोगाच्यान क्षणीक जावन आसा, वय केवल वय नश्वर जावन आसा. हो संवसार जे कितें आमी दोळ्यांनी पळयता तो नपयस जातलो, दोळ्यांक दिसनातलो तो सर्ग ससनाक थंयसर मोगाच्यान आमी दियेतले हांव देवा सवे त्या संगतीचेर आमी गमान दितले आनी पांचव्यो जावन आसा आमी पवित्र आत्म्यातें जियेतले हांव. वी वील लिव बाय द स्पिरीट. गलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 25. गलातकारां बरलें पत्र 5:25 बोल. आत्म्यातें जियेतलो देखून आत्म्या प्रमाणे आमी चलुया. हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा आत्म्यातें जियेया. आत्म्यातें हांव जियेता देखून आत्म्या प्रमाणे हांव चलता. वय मोगाच्यान आत्मो कशें चलोवन व्हरता. देखून मोगाच्यान परतून आमी मागण्यांत आमचो वेळ करसूनचो, बोपूय सक्रामेंता मुखार वेळ करसूनचो, सकाळीं उठता आशिल्लो वेळ मागण्यांत करसूनचो, राती न्हिदूंक वयच्या पयलीं मागण्यांत करसूनचो, परतून देवा कडेन हांवें विचारचें देवा हांवें कितें करी जाय, म्हज्या बिजनेसांत कशें हांवें बिजनेस करी जाय, कशें म्हजो वेपार विबाट करी जाय, कशें म्हजो जॉब हांवें बरो करी जाय, हें जॉब हांवें करी जाय गी नाका गी, दुसरो जॉब करी जाय गी. वय देवा कडेन विचारी जाय हांवें त्या गांवा वचत जी नाका तें शिकप हांवें शिकची नाका. शूड आय डू दॅट हायर स्टडीज ऑर नॉट. एंड द लॉर्ड वील इन्स्पायर यू. द लॉर्ड वील इन्स्पायर यू. रिचर्ड you are asking the Lord, should I do that masters or not? But the Lord is telling you, you must do the masters. तुवें ते मास्टर्स करी जाय म्हण रिचर्ड तुका देव सांगून आसा. रॉनाल्ड देव तुका सांगून आसा तुवें तें बिजनेस करून प्रारंभ करी जाय. देवाचें आशिर्वाद तुजेर आसा. वय ग्लेन तुवें तो सोरो सोडी जाय. देव तुका म्हणटा तो सोरो सोडी जाय. तो तुका बरो न्ही. दुसरे इल्ले पियेल्या तांकां कंट्रोल आसा पूण तुका कंट्रोल ना. कंट्रोल चुकता. तुजें जिवीतच पेड्ड्यार जाता. प्रुडी देव तुजेर आशिर्वाद घालून आसा. देव म्हणटा तुजो भुरगो बरो जायचें म्हणटाय तूं, पूत बरो जायचें म्हणटाय, पूण तुवें सोरो सोडिल्ल्या शिवाय तुजें पूत बरो जायना. तुवें सोरो सोड, तुवें वायट सवय सोड, आदर्श बापूय जायचें, तुजो पूत बरो जातलो. वय कार्मीण तूं मागोन आसा हेरां खातीर तुजे जिवितांत पुनर्जीवन जेजो आशिर्वाद घालूंक आशेता. हालेलुया. मोगाच्यान सवय जावन आसा. 6th one, put on the new life. Put on the new life. नवें जिवीत मोगाच्यान आमी नेसा जाय. कशें आमी वस्त्रां घालून वय आमचें विणगेपण आमी लिपयता आनी बायलान आमी सोबीत दिसता. तशें मोगाच्यान आमी पवित्रपण नेसा जाय. नवें जिवीत नेसा जाय. पुनर्जिवंतपण आमी नेसा जाय. Colossians chapter 3 verse 9 and 10. कोलोसेकारां बरलें पत्र 3 वर्स 9 आनी 10 बोल. एकामेका फटय नाकात. पोरण्या सैंबाक ताच्या कर्तृत्वां समेत पाठ कर. नवें सैंब तुमी नेसल्यात. आपली संपूर्ण वळख तुमकां दिवन आपल्या सारक्याक तुमकां हाडटा पर्यंत देव आमचो रचणार कळनासतना तुमकां नवी करीत आसा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देखून मोगाच्या भावा भयणी तूं आडसाय करनाका. हांवें जायतीं वर्सां मागणें केलें, जायतीं वर्सां पयलीं पुस्तक हांवें वाचलो, जायते दिमेर पडोन कोणतासो तेर्स केलो आनी जायना तशें म्हणनाका. मोगाच्यान आमच्या साल्वासां आमी थरथरोन म्हणल्या बरें आमी पंथाक पावयचे म्हणटा संपल. वी मस्ट कंटिन्यू द वर्क ऑफ सॅल्वेशन. देखून म्हज्या उपरांत सांगा एकामेका फटय नाकात. एकामेका फटय नाकात. पोरण्या सैंबाक ताच्या कर्तृत्वां समेत पाठ करन नवें सैंब तुमी नेसल्यात. जे कितें तुमी सोडलां देखून परतून धरी नाकात. जे कितें हांवें सोडलां हांव तें परतून धरिना. देवाची संपूर्ण वळख आमकां दिवन आपल्या सारक्याक देव आमकां हाडटा पर्यंत कळनासतना तो आमकां नवी करीत आसा. वय समया जेजू म्हाका नवें करीत राव. दोळे दांपांनी समयाचें दर्शन घ्या. समया म्हाका नवें करीत राव. म्हाका काळजान नवें कर, म्हज्या मनान नवें कर, म्हज्या आत्म्यान नवें कर. दोनी हात वयर कर मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. हरगां जेजू, होगळाप जेजू, जय जय जेजू, स्तुती जेजू, आराधना जेजू, बोधवी जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मायकल मिंगेल तुका प्रोस्टेट ग्लँडाचे प्रॉब्लेम आसा. यू आर बीइंग हील्ड रायट नाव. यस घडये
देव येता, देव तुझ्यार आशीर्वाद घालना आसा, देव तुझ्यार आशीर्वाद घालना आसा, तुजी दुखां पसून काडना आसा, तुका एक वर्तो बरो फुडार देव तुका फाव करना आसा. रेचल तुका फायब्रॉइड्स आसा या PCOD समस्या आसा, फेलोपियन ट्यूब ब्लॉक जाला, देव तुझ्यार आशीर्वाद घालना आसा. शांती तुका भुरग्यांचे देणे फाव करता, अजापानी विजमितांनी भुरग्यांचे देणे फाव करना आसा. हालेलुया. म्हाका जेन्ना 11/9 म्हज्या नियाळाक आयिल्लो विशय जावन आसा, वय जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाक साक्ष जायची. बी अ विटनेस टू द रिजरेक्शन. खंय गेल्यार तूं एक पुनर्जिवंत व्यक्ती, नवो जाल्लो रुपांतर जाल्लो व्यक्ती म्हणून तुवें साक्ष दिसय. कृत्या बुकान पयला वसर 8वी वळ, एक्ट्स ऑफ द अपोस्टल्स चॅप्टर 1:8. पूण तुमचेर पवित्र आत्मा आयलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत, सगळ्या जुदेयांत, सामारियांत, संवसाराच्या पंथांतावन पंथ पर्यांत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. हालेलुया. आमी जेजूक साक्ष दितल्या म्हणा, आमी जेजूक हांव जेजूक साक्ष दितना पवित्र आत्म्याचे बरले तक्षण म्हाका आमी साक्ष दितल्या. देखून आमी उबे रावया, पपय सक्रामेंतल्या जेजूचेर आमी दीस घालया आनी थंयसर आमी म्हणया, जेजू ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವ, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ರಕ್ಷೆ, ಯೇಸುವೇ ಜೀವದಾತನೇ, ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. पवित्रात्मेचो अभिषेक करा. पवित्र आत्मा तुमकां आराम धरून दी, पवित्र आत्मा तुका पटलोवन धरून दी, पुनर्जिवंतपणाचो अनुभव जावन दी. तुमच्या काळजांत आसलो काळो पयस जावचो, थंयसर विशेष उजवाडांनी परसड, तुमच्या मतींत विशेष उजवाडांनी परसड. तुमच्या फाटल्या जिवितांत कसलीं पातकां आसल्या त्या पातकाचो शिराप सयत समिया जेजून ताच्या पुनर्जिवंतपणांत थंय पुसून काडचो. कसलीच पातकाची शिक्षा कोणेय गेल्ली, माट मंत्राची, जादू मंत्राची, कसलेच खोटेपणाची दुष्ट सकस सयत जेजू तुमच्या मतींतली जिवितांतली खाण सुनता. तुमच्या जाग्यार थावन, तुमच्या कारखान्यांत आसल्या सर मेशिनरी जावन, तुमच्या व्यापार वैवाटांत जावन, तुमचे वाहन जावन दी, तुमी हातीक घेवचे कसलेच वस्तू जावन दी, वय सगळे समी जेजू पवित्र करता, भाग्यवान करता. त्या जेजू गुलामारा ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, तुझे सारखे मोग करतलो कोणूच ना जेजू. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಯೇಸುವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ, ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಸ್ನೇಹಿತ, ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ. खंयसर असल्या म्हाका, कसल्यागी परिस्थितींत असल्या म्हाका, तुझ्या उतरांच्या बळान तुवें म्हाका सुटका दिली, बरी भलायकी दिली, नवें जिवीत म्हाका दिली. ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ, ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ, ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ, ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ
ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಯೇಸುವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. कोई माझ्या मोगाच्या भावा बहिणी, कोण तुझ्या खातीर जीव दीत? कोणी दिना. कोणी तुझ्या खातीर मरोंक तयार आसा? कोणी ना. तुझ्या खातीर कोणी इल्लो त्याग करीत, सॅक्रिफायस करीत, कुमोग करीत, पूण तुझ्या खातीर जीव दिल्लो एकलो मात्र तो स्वामी जेजू. ताणें जीव दिलो मात न्ही, तेच्या बांदाचे मार केले, ताच्या फाटीचे मांस पिंजून उक्ते गेले, बोरयो दिसल्यो, ताचे मांस फाटीर उमकळले, म्हजी हाडां सुटली, रानवट बैलां म्हज्या भोंवतणी उबे जाले, भुकेल्ल्या सिंहा बरी म्हाका ग्रासूंक ते तयार जाले. कीर्तन 22 म्हणटा, स्वामी जेजून कितले कस आसले. गेसेमनी मळ्यांत रगत घामेलो तो भियान खावचे न्हय. सगळ्या मनशा कुळाचे पातकाचे ओझे ताचेर आयले. सगळ खोट्यांतल्या खोट्या मनशांच्या पातकाची नालिसाय ताचेर आयली. पातक म्हणले नेण आसल्या ताका. सगळ्यांतल्यानी ते पातक आनी पातकाचे ते संदर्भ, पातकाचे ते जागे आनी ती हळशीक नालिसायची पातकां ताच्या दोळ्या मुखार येताना तो सगळो कांटळ्ळो, ताचो सगळो जीव खांपलो. भियान खांपोन तो घामेलो आनी अकरेक उदक नासतना कुडींत रगत शिरो फुटोवन भायर आयले. तशे पांयांनी ताका धरलो, त्या जुदासान ताका घातान विकृत केलो. सगळ्या मनशा कुळान एकामेका विकृत करचे, दादल्यानी आनी स्त्रियांनी एकामेका, बाबावांनी एकामेका, शेजाऱ्या राष्ट्रांनी विकृत करचे, मुखेल्यांनी विकृत करचे, चेड्या चेड्यांनी एकामेका विकृत करचे, आवय बापायनी भुरग्यांक, भुरग्यांनी आवय बापाय, कुटुंबादारांनी समारा विकृत करचे. हे सगळे त्या जुदासाच्या विकृत केल्ल्या त्या उम्यात थंय जेजून सोंसले. जरबादाचे मार आनी माथ्यार तो कांट्याचो मुकुट. 12 कुरीजांनी त्या कुर्सा बांदा परतून परतून पडता आसतना 100-150 किलांचो 12 कुरीस जरबादाचे मार खावन पुरो जावन तकली गोळे जाल्या जेजूच्या आंगार पडता आसतना ताचो जीवच उबरल्या बरें जालें. तरी तो उठलो देवाक दिल्ल्या मिसांव जारी करचे खातीर कालवार पर्वताचेर. अकरेसो ते मरगत ताणें वरयले आनी म्हळें संपतलें. ते तेलेस्ताय म्हज्या इश्टां खातीर म्हजो जीव दिवच्या प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. देखून बापा म्हज्या इश्टांक हांव आरामदान पटलून धर, तुज्या हातान म्हजो आत्मा ओपोवन दिता. कितलो मोग केला जेजून म्हजो तुजो. देखून म्हज्या भावा म्हज्या भयणी त्या काळोखांत सासपा नाका, त्या अंधकारांत आनी रावा नाका, ती भिरांत ती कावजेणी तुका नाका, ती वायट सवय तुका नाका, त्या दाव उपादेसा विरोध कसलेंच जिवी तुका नाका. सासनाच्या सासनाक जेजू थंय जियोंक तूं फुडें सर. ताका तुजो एकलोसो सोडवणदार म्हूण स्विकार कर. ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ ಯಾರೂ ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ ಸ್ವರ್ಗವ ನೀಡಿದೆ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ನೀಡಿ ತೋರಿದೆ. ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ ಯಾರು ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ. ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ ಯಾರು ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ. ಸ್ವರ್ಗವ ನೀಡಿದೆ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ. ಸ್ವರ್ಗವ ನೀಡಿದೆ,
ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿದೆ ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಯೇಸುವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू, मोगाच्यान आमची मागणी आयकूंक तो तयार आसा. सगळी आमची मागणी त्या संवादाच्या मुखार आमी दवरया. पुनर्जीवन जेजू लागीं आमी मागया. सगळ्यांनी पुनर्जीवनपणाचो अनुभव करी जाय. देखून दैवी कोलोरेते मंदिरांत पुनर्जीवनपणाचे विशेष रेतीर आसा. रिजरेक्शन स्पेशल पास्कांचे विशेष रेतीर. पास्का फेस्त ह्या म्हयन्याच्या 20 तारखेर जाता, तर 20 आनी 1 तारखे तावन 21, 22, 23, 24 म्हणसर 20 आनी 1 तारखे तावन 20 आनी 4 तारखे पर्यंत, म्हणजे सोमारा सकाळी 9 वरार रेतेर प्रारंभ जाता. कोणाकी वेळ जाल्यार 10 वरां भितर येवयेत, आनी उपरांत ब्रेस्तारा 2 वरां पर्यंत ही रेतेर आसता. विशेष जावन कोंकणींत पुनर्जीवनपणाचो अनुभव जोडूंक हर एकल्यांक एक अवकाश, कित्याक ह्या दिसांनी रजा आसा. भुरग्यांक सयत रेतेर रजा आसा. आवय बापायन भुरग्यांक खाण घेवन रेतेर घेया. ह्या दिसांनी भुरगीं तुमची पयलो कुमगार घेतात. पयलो कुमगार घेतल्या भुरग्यांनी पुनर्जीवन जेजू सांगता नवें जिवीत जियेसय, आनी तरणाट्यांनी बरी जिणी जियेसय. वेळार तांचो बेस आसा करीसय. जायतीं तरणाटीं आडवाटेन गेल्यांत, ह्या पातकां सांपडल्यांत, खोटेपणां सांपडल्यांत, आनी सडावत भुरग्यांक मिसाक येवन रेतेर घेवंक या दोतोन शिकोवंक वेळ ना. पयत पुस्तक वाचूंक सदांचो कोणताचो तेस करूंक वेळ ना. तितलें शिकप आसता. इंजिनियरींग आनी कितें मॅनेजमेंट आनी कितें नर्सिंग आनी कितें दाक्तराचें शिकप, विविध तरांचें शिकप शिकोवन आसात. हॉस्टेलांत आसतात. तर एक बरो अवकाश ह्या भुरग्यांनो, तरणाट्यांनो, ह्या आवय बापायन सांगता एक बरी पुनर्जीवनपणाची पास्कांची विशेष रेतेर करा. जर तर तुमकां तरणाट्यांचीच एक विशेष रेतेर जायचे जाल्यार त्या म्हयन्यांत अवकाश आसा. 20 आनी 5, 20 आनी 6, 20 आनी 7 तारखेर 25, 26 and 27 of this month there is a special retreat, growth retreat. हाजे पयलें कोणें रेतेर केल्या तर आनीकी गुंडायेन देवाचें उतर जाणा जायचें जाल्यार हांगासर भोव अपुर्बेन पवित्र आत्म्यान अभिषेक्त जाल्ले नावार्दीक रेतेर प्रसंगदार हांगासर येवन रेतेर दितले. 25, 26, 27 पूण ती इंग्लिशांत ती रेतेर आसतली. तशें तरणाट्या भुरग्यांक कोंकणींत आनी इंग्लिशांत सांगता म्हणल्यार बरी रेतेर आसा. 1, 2, 3 तारखेर, मेयाच्या 1 तारखेर, 2 तारखेर, 3 तारखेर, म्हणजे ब्रेस्तार, शुक्रार, शनिवार जीसस यूथ हांची एक विशेष रेतर आसा. तरणाट्यानो तुमी येया. ऑल द यूथ, boys and girls, come for this retreat. It will be mostly in English. Also something will also be in Konkani. Lots of action songs and lots of opportunity to praise God, glorify God, to come back to the Lord and experience anointing of the Holy Spirit, just like David experienced, Saul experienced. Yes, all the apostles and the youth can experience the Lord, and God can do great wonderful things in your life, and He will bless your studies, bless your talents, bless your business, bless your jobs, and bless your future. Everything that you ask of the Lord will be given to you when you are united with the Lord. मोगाच्यानो मे म्हयन्यांत ती रेतेर करूंक आशेतल्यांक पयले आयतारास मेयाच्या 4 तारखेर सांजेर तावन हांगासर रेतेर आसा. त्या रेतेरीक तुमी येया. 4th of May इवनिंग ऑनवर्ड्स, सांजे 6 वरार येया रेतेरीक. 7, 8, 9, 10 तारखे पर्यंत आयतारा सांजे तावन ब्रेस्तारा पर्यंत रेतेर आसा.
मोगाचे न्हू हांगासर येतरी येवंक सुलाब आमचे डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटरचे ॲप आसा डिवायन कॉल सेंटर मुल्की म्हणून घाला तुमकां ॲप आसा तें डावनलोड करा थंयसर मिसाचें त्या सावान तुमी दियेत सांगात आसता थंयसर आसा रिट्रीट्स रजिस्ट्रेशन म्हणून रेतीर खंयचे रेतीर जाय थंयसर क्लिक केल्यार थंयसरच तुमी रजिस्ट्रेशन करियेत मिसाचें त्या सावान दियेत या दान दिवेत थंयसर या आमचे व्हिडिओ आनी सगळे हांगाचे रेतीर तुमी ऑनलायन पळोवयेत मोगाचे न्हू तुमी येया हांगासर मुल्की रेल्वे स्टेशन लागींच आसा मुल्की हायवे लागींच आसा बॉम्बे तावन ट्रिवेंड्रम येवच्या त्या हायवेर नॅशनल हायवेच आमचे डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर आसा चड पयस ना एक्सप्रेस बस स्टँडांत केवळ 1 किलोमीटर किन्निगोळच्या रोडार आसा आनी किन्निगोळच्या रोडार आनी मुखार गेल्यार आनी 1-2 किलोमीटर मुखार गेल्यार थंय मुल्की रेल्वे स्टेशन आसा सुरतकल रेल्वे स्टेशनी लागींच आसा या एअरपोर्टी लागींच आसा मोगाचे न्हू आमकां पुनर्जीवनपणाचो अनुभव जाय जाल्यार कितलो बरें आशिर्वाद देवान आमकां डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर मुल्की हांगासर दवरला इंग्लिशांत रेतीर आसात कन्नडांत आसात कोंकणींत आसात विविध भाशेंत आसात तुमी येया मोगाच्यान अनुभव जोडा तर आमी आतां दिमी घालया मागया मोगाच्यान विविध देसां वचत आमचो बापसाहेब फ्रांसीस ताचे दंपरागटी अस्कत जाल्यार प्राय जाल्ल्या वरी ताचे लंग्स तांची बापसां अस्कत जाल्यार ताचे पासत मागया सर आर्चबिशपा पासत कार्दिनाला पासत मागता सर रिलिजियसा पासत मागया गिमेचे दीस रजेच्या दिसांनी भुरग्यांनी चड आनी चड देव आपण स्विकार करचे खातीर विशयी जावन सिस्टरां जावंक धार्मीक जावंक मिशनरी जावंक तरणाट्या चली आनी मुखार येवच्या खातीर तरणाट्या चले आनी मुखार येवच्या खातीर विशयी जावन SVD म्हणजे सोची येता स्व बी दिविनी सोसायटी ऑफ द डिवायन वर्ड SVD मिशनरी जावन वावरूंक किरांत आसचे आमच्या SVD सेमिनारीक चड आनी चड देव आपण मेळच्या खातीर आमी मागया तुमकां जाय जाल्यार मोगाचे न्हू आमचे फोन नंबर हांगासर आसा म्हजी फोन नंबर हांगासर आसता तुमी फोन करा तुमकां सेमिनारी येवंक मन आसल्यार 10वी जाल्ले भुरगे PUC जाल्ले ग्रॅज्युएशन जाल्ले भुरगे सयत पोस्ट ग्रॅज्युएशन जाल्ल्या भुरग्यांनी तरणाट्यांनी सयत यासाक जावं मुखार सरयेत तुमकां देव आपयता तर खंडीत जावन तुमी फोन करा तुमी येया मोगाच्यान आमी मागया तरणाट्यांनी वय वायट वाटेन वचून वचत रजेच्या दिसांनी खंयचेच देवाचे उपादेशांनी मोडून वचत ताच्या बदलाक चड आनी चड पवित्र पुस्तक वाचीचे मागण्याचे भुरगीं जायची आवय बापाय विदेय जायची बरी तांची तालंतां देणी तांणी उर्जीत करी बरें संगीत वाजन खेळा जाय आनी बरें करून गिटार गी कसले वायलीन गी तांणी खेळोंक शिका जाय आनी विविध स्पोर्ट्सान तांणी मुखार येसय IAS IPS ह्या विविध तरांचे एग्जाम बरोवन तांणी पास जायचे बऱ्यांतले बरें शिकप जाय आमच्या भुरग्यां खातीर देखून सकयल तरणाट्या खातीर मागया वय वेळार काजर जावंक सैरीक सोदतल्यांक खातीर मागया बरी सैरीक तांकां जावच्या खातीर काजर जाल्ल्यांक वेळार तांकां भुरग्यांचे देणे जावच्या खातीर मागया पिडेस्तां खातीर आमी मागता पुनर्जीवन जेजू पिडेस्तांची पिडा कोण कर कश्ट तांचेर कश्ट हळू कर ह्या दिसांनी कोणाची सर्जरी आसा कोणा कॅन्सर पिडा आसा मरणांतीक पिडा आसा तांच्या खातीर मागता जेजू तांकां कोण कर डायबिटीज आनी काळजाची पिडा आसल्या खातीर आमी मागता समियान जेजू सबार जाण अनाथ जाल्यात आवय बापायक भुरग्यांनी घरांतले भायर घाला तसल्या पासत आमी मागता भुरग्यांनी आवय बापायक बरें करून सांबाळीशें भाव भयणींनी एकामेका बरें करून सांबाळीशें खंयसर सगळें झूज आसात आनी माया मोगान जी असें पुनर्जीवंत जेजू तांकां पुनर्जीवनपणाचो अनुभव फोव कर काम नातल्या पासत आमी मागता बिझनसांत लॉस अनुभव करतल्या पासत मागता परिक्षेन फेल जाल्ल्यांनी ह्या जिवितांत कसली सलवणी जोडलेल्यांनी निराश जायनासतना ददस्पर जायनासतना जीवघात करिनासतना तुजें तें नवो बरवस जोडच्या खातीर मागता समिया जेजू तुजें आशिर्वाद आमकां फावो कर येद्या व्हडा सक्रामेंता म्हणलें गीत आमी गावया येद्या व्हडा सक्रामेंता साश्टांग नमन करुया पुर्विल्या त्या रुपां बदला नव्यो रिती आदार्या सलवोन वेचास्कत विश्वम भावार्ताचे बोळ देव्या जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा सस्ता सस्ता एकाच ताळ्यान हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमीना वाडटा आमेन. प्रार्थोया ये देवा या पवित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करून तुवें बसयलेले जोडूंक आमकां फावो कर जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासना आमेन.